Chief Minister Pramod Sawant denied that there is any misunderstanding with Health Minister Vishwajit Rane. Differences may be on personal views. When it comes to cabinet, state and government, view is one, Sawant claimed. After Health Minister Vishwajit Rane, Chief Minister Sawant also denied that the bulk purchase of ivermectin of 22 crore rupees was made for prophylaxis. It was earlier purchased via Asian kit, he added. He also asserted that 100% reporting of deaths is taking place in Goa, since even home isolation patients' deaths is recorded at PHC. Asked to comment on action against the private hospitals for not disclosing 57 deaths, he said the fault was of the private hospitals and action would be taken under the Health Act. The full budget will be passed in July, Sawant disclosed. Chief Minister also assured that the expert had already changed the line of treatment for COVID. CM said the proposal for 50% funding for vaccination by mining companies had been dropped after center decided to give vaccines free. हे पळय माझ्यामध्ये आणि हेल्थ मिनिस्टरच्या मध्ये खयचोच विषय नसला. हांवें पहिली सांगला हांवें तुका सांगला मिसअंडरस्टँडिंग आमच्या कसलंय ना. हा विचार आम्ही वेगवेगळ्या पद्धतीत प्रत्येकाच्या बाबतीत व्ह्यू वेगळा असू शकता, बट वेन इट कम्स टू द कॅबिनेट, वेन इट्स कम्स टू द गव्हर्नमेंट, वेन इट्स कम्स टू द स्टेट, इट इज वन. तेंका शोको आसा ते पळय, ती चुकी तेंची आसा. तांच्यांनी जे आसा हे गव्हर्नमेंटाक पळोवंकूच नासा. आम्ही तेंका अकॉर्डिंग टू द ऍक्ट, म्हणजे हेल्थ ऍक्टाच्या प्रमाणे तेंका शोको इश्यू केला. इट इज प्रोसेस इज गोईंग ऑन. हांव तुका आतां तेंच सांगता तेन्ना आमी टिका उत्सव जो आसा पळय न्ही, टिका उत्सव आमी परत एकदां सुरू करता. त्या टिका उत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आमकां वॉक इन करूनच आमकां वॅक्सिनेशन दितले. आयक, होम आयसोलेशनच्यो डॅथ सुद्दां ज्यो आसा पळय न्ही, ह्यो काही बाबतीत ते आमच्या पीएचसीक कळयतात आनी त्यो रिकॉर्डाचेर हाडलेल्यो आसा. अदरवायज ब्रॉड डॅड सुद्दां, म्हणजे तुवें म्हणटा पळय न्ही एखादी दुसरी केस चुकोन आसतली, बट तांच्यांनी बी पीएचसीनी कळयल्या. म्हाका खबर आहा त्या प्रमाणे हांव पर्सनल जाणा की पेशंटाक सामकें एक्स्ट्रीम जाल्या उपरांत ते पीएचसीन हाडटात, आनी पीएचसीन जाल्या उपरांत सुद्दां आमच्या खंयच्याच पीएचसीतल्यान म्हणजे डॅथ जी आसा ही पळय न्ही, कोवीड डॅथ आसत जाल्यार ती रिकॉर्ड न करता धाडूंक ना. ताका टॅस्ट केल्लो आसा, इवन जर तेजी पयलींची जर टॅस्ट नासत जाल्यार डॅड बॉडीचो सुद्दां थ्रोट स्वॅप काडला, ताजी टॅस्ट केल्या, दोन दीस डॅड बॉडी उरल्या आनी ताज्या उपरांत डॅड बॉडी हँड ओवर केल्या. म्हणून तर आमच्या राज्यांत म्हणजे इतर राज्याच्या पेक्षा म्हणजे कोवीड डॅथ ह्यो 100% रिकॉर्डेड आसा. म्हणून सांगता हांव तुका 100% रिकॉर्डेड आसा आनी ताका लागून त्यो चडूय रिकॉर्ड जाल्ल्यो आसा. म्हणून आमी 100% ह्यो डॅथ ह्यो प्रूव्ड आसा. आतां चुकून म्हाका एखादी कोवीड डॅथ जाचे कडेन रिपोर्ट आसलो बट तो मागीर घरानूच डॅथ जालो, तेंच्यांनी हाडून आसलो, बट वीच इज रिकॉर्डेड इन द पीएचसी. हे पळय हो डॉक्टरांचो विशय आसा वा हांव आमी डिस्कस करून काय जावचोना. इट इज द एक्सपर्ट्स डिसायड्स. हांव तेजेर सांगतलो, आय एम नॉट अ एक्सपर्ट. ओके, तो एक्सपर्ट ताजेर डिसायड करता. ओके, एक्सपर्टांनी ऑलरेडी लायन ऑफ ट्रिटमेंट चेंज करपाची ती केली, ते आमकां सांगपाक रावना. दे हे ऑलरेडी डीड इट. Chief Minister stated that the third Tika Utsav walk-ins will be allowed and vaccinations will be taken to the panchayats. He also said that cabinet had approved the scheme for funding tenant association up to an amount of 90% for repair of bunds. 19 tarke dis ye astale purna budget pass karun getale. July mahinyan ami purna budget pass karta. Proposal ami mining company ani to proposal ashillo amcha taklen. बट आतां आमकां फ्री ऑफ वॅक्सिनेशन मेळ्ळ्या कारणान टेंटेटिवली तो प्रपोजल ड्रॉप जातलो. कारण आमकां जेन्ना फुकट मेळटा तेन्ना आमी स्पेंड करून घेवपाची आमकां गरज ना. पयलीं आमी जेन्ना आमकां मेळपाचो विचार नासलो, आमकां 100% लोकांक दिवपाक जाय म्हणून त्या प्रपोजलाचो विचार चलयल्लो. 50% गव्हर्मेंट, 50% मायनींग कंपनी असो प्रपोजल आशिल्लो तो. बट आतां तरी आमी तो ड्रॉप करपाच्या विचारान आसा. शक्यतो तो ड्रॉप जातलो प्रपोजल. ओके, 100%. आमी वॅक्सिनेशन जो आसा वो आतां 18-44 हाका वॅक्सिनेशन सुरू केल्लें आसा. वेगवेगळ्या प्रायोरिटायज करून आमी वेगवेगळे जे एज ग्रुप्स आसा हांकां दीत आसा. बट आमचो विचार चल्ला की टिका उत्सव 3 आमी परत एकदां सुरू करपाच्या विचारान आसा. 18-44 ग्राम पंचायत लेवलाचेर आमी वॅक्सिनेशन व्हरतले. सगळ्यांनी जर सहकार्य करीत आमी वेवस्थित रित्या सगळ्या जाणांक ओके त्या माध्यमांतल्यान वॅक्सिनेशन दिवपाक शकतले. फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट राहुल पास्ते, पॅनजिम.